Tensions are rising in Baina after a controversial move by the MPA. Residents, councillors, and the chairperson of the Mormugao Municipal Council are up in arms after a key access point in the recently inaugurated Loop 2 connectivity project was fenced off without prior notice. Here's Hiru Mahale with more. वास्कोकारांक फायदो जावपाचो म्हणून काल आमी एक बरो ग्रँड इनॉग्रेशन पळयलें. जी पोर्ट कनेक्टिविटी आसली जी सिटीसून वयताली ती खंय तरी वयल्यान वयची आनी तेचो फायदो गोंयकारांक जावचो, लोकल्सांक जावचो ह्या खातीर आमी इनॉग्रेशन पळयलें. पूण सद्या आयज आमी पळयता की फाटल्यान गेटी घातलेल्यो आसा, फाटल्यान 2 गेटी, ह्या सायडीन गेटी, आनी सडनली राती इनॉग्रेशन जालें आयज ह्यो ज्यो एंट्री पॉयंट्स आसल्यो, ह्यो अप रॅम्प, डावन रॅम्प हे खंय तरी बंद केल्ले आसा. कोणी केले हे फायंड आउट करपाचो प्रयत्न केलो कळून येयला की एमपीटीन केला म्हणून. पण इतकी कितें घाई आसली ज्यो लोकां खातीर बांदलेलो जो हो प्रोजेक्ट हो आयज सडनली बंद केलो. हांगासर थळावे म्युनिसिपल कावन्सिलर्स तशेंच हांगाचे चेअरपर्सन जेन्ना हांगा ह्या सायटीर येयले आनी तेंच्यांनी फायंड आउट करपाचो प्रश्न केलो तेन्ना तांकां जे आहले जे कॉन्ट्रॅक्टर आसले आनी जे ऑफिसर आसले तेंच्यांनी तांकां परते तांकां सारके जाप दिवंक ना आनी तेंच्यांनी सांगलें की तुमकां हांगा रायट ना हे आन्सर करपा खातीर. सो सद्या तरी ही गेटी म्युनिसिपालिटीन काम बंद उडयल्लें आसा आनी तांकां सांगलां ज्या पर्यंत ह्यो गेटी ओपन जायना जावं तेचो सारके आन्सर मेळना त्या पर्यंत हें काम बंद करचें. आनी तेंच्यांनी मागलां की ह्यो ज्यो प्रोजेक्ट आहा हो लोकां खातीर प्रोजेक्ट आसलो आनी लोकांक एक्झीट जावपा खातीर जावं सकयल देंवपा खातीर बायणाकारांक चडसो हाचो फायदो जावपाचो. कित्याक हो बेजिकली बायणा रॅम्प हा हो खंय तरी लोकां खातीर ओपन करचो अशी तेंची मागणी आहा. आनी जर तांकां जर बंद करचो आसलो जाल्यार पयलीं तेंच्यांनी मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाक कित्याक एक्सप्लेन करुना हो मोठो प्रश्न आहा. पूण सद्या तेंच्यांनी चेतावणी दिल्ली आसा की ज्या पर्यंत ही गेटी ओपन जायना त्या पर्यंत हें काम बंद दवरचें आनी सद्या तेंच्यांनी हे गेटी ओपन करपाक लायल्ल्यो आसा. लोकलचा फोन येयला एका हांगाच्या वॉर्ड कावन्सिलराक फोन येयला म्हणून आमी दोगूय जाण हांगा येयले. तेन्ना हांगा येतकूच जाल्यार तो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो आमचो वास्कोचोच. आमी ताका फोन मारलो बाबा तुमी कोणाची परमिशन घेतला काय बांदपाक. ना आपणा एमपीडी घाला म्हणजे एमपीडी कोणी घाला म्हणलें. म्हणून बोलो आपण तेणी काडलो आनी कोणाचो नंबर दिलो सुदीन म्हणून. तो सुदीन ताका हांवें फोन मारलो बाबा तेणी परमिशन तुमी परमिशन घेतला काय बोलो म्हाका ते गाडी घालपाक बी. म्हणल्यार इतलो एरोगंट उलयला तो आनी तेणी अशें आमचे कडेन उलोवप म्हणल्यार खरेंच वायट गजाल. आनी हांगा आमकां कितें आमी स्वता तर हांगा येवंक ना जशें दिपकान सांगलें आमकां लोकांनी आपणापण आमी हांगा येयल्या. कालूच ब्रिजाचें ओपनिंग जालां, बरें ओपनिंग जालां, सगळे जाण येयल्ले, मंत्री, मिनिस्टर, सीएम सगळे येयल्ले आसा. आनी गडकरींनी सांगला हांगासून अप्पर डॅम आसा आनी देंवपाचें सगळें हांगाच आहा म्हणून. आनी काल जालें आनी 24 वरां जालें हे भानगडी जाल्यो. गेटी जावले एक गेटी लोकांक त्रास करपाच्यो गेटी ह्यो आमच्या इतल्याच मागण्या आसा, वास्कोकारांच्या मागण्या, बायणाकारांच्या मागण्या. एक गेटी खंय तरी तेंच्यांनी काडून उडोवपाच्यो. लोकांक हांगा तुमी त्रास करपाचे न्ही. तुमकां ऑलरेडी तुमच्या थंयसर तेन्ना आमी भितर एंट्री घेता तेन्ना तुमी सगळे आयडी बिडी मागता. तुमकां तुमी थंय घालपाची गेटी तुमी थंय घाला न्हू. लोकांक कितें त्रास जाता. आतां आमी इतले हांगा लोक कितले सफर जाले जेन्ना हो ब्रीज बांदता तेन्ना आमी सगळ्यांनी तांकां कॉर्पोरेट केला. गॅमन इंडियाकूय आमी सांगला बाबा नो प्रॉब्लेम करा तुम्ही उदीक मारा सगळे बऱ्या भशेन जाले. आनी जातकूच तुमी कालूच इनॉग्रेशन जावन तुमी आयज तुमची जायगी दाखयता जाल्यार आमचो व्हॅल्यू उरलो कितें वास्कोकारांचो. आमी हेचे निश्चय आनी आमकां हांगा हें काम बंद जालें जाय तशें कावन्सिलर हांगाचे लोकल कावन्सिलर सांगलेलें आसा. आमदार जो फ्रायडे मिटींग घेतलो इवन तो फ्रायडे तो आमचे कडेन आतां कोण तो उलयला तें नांव कोण म्हणटा तो सुदीन म्हणून तेणी हांगा येवन आमकां कितें सांगपाचें आहा. आनी तो उलयला तेणी आतां तें सांगला तेणी सॉरी मानपाक जाय. तो कोण आमकां सांगपाक हांगा आपूण येना तुमी जाता तें करा म्हणपी म्हणल्यार तेजें कितें उरला पळय तें. मेन रोड ह्या रोडाक तुम्ही गेट घालता तो खंयचो कायदो. गेट घालता मेन वयसून घाला, फ्लायओव्हराकूच घाला, थंय एंट्रन्साकूच घाला गेट घालपाचें जाल्यार एमपीडी चलयता कितें आपल्या चेडपणा. आनी जेन्ना आमचो चेअरपर्सन हांगा येयलो चेअरपर्सन ताका बरे भाशेन विचारलें बाबा तुमी कितें करूंक सोदता तर आमी गेट घालूंक सोदता. गेट आमकां प्लान पयलो दाखय. आमी आन्सरेबल आसा, तो आन्सरेबल आसा, हांव आन्सरेबल आहा एज अ वॉर्ड कावन्सिलर. हांव कितें करता तें आमकां पयलीं इन्फॉर्म करा. गॅमन इंडिया जे काम करता पळय ओके नो डावट गॅमन इंडिया आपलें काम करता तेका आमी कांयच म्हणूं शकना कित्याक वर्क ऑर्डर जाल्लेली आसा. आज एमपीडी समज काम करता एमपीडी समज ब्लॉक करता जाल्यार व्हेरी रॉंग. हे एमपीडी आतां काम करता आमकां लोकल बॉडीज आमकां सांगा तुमी बाबा अशें आमी करता कित्याक लागून करता. खंयच्या रोडाक आमी हेचे पत्र्याचे वेल्डिंग पावन ते गेटी घालता. तुम्ही फुडें दाखय थंय गेट बंद केलेली आसा. हो समज रोड केलेलो आसा पब्लिकाक केलेलो आसा. कन्विनियंट जावपा लागून बायणाकारांक समज वास्को वयतले किंवा मडगांव वयतले जाल्यार हो रोड एकदम कन्विनियंट आसा. आमी जेन्ना आमकां पब्लिकान सांगलें तेन्ना आमी बरे भशेन तांकां हांगा पळोवपाक गेले. आमच्या चीफ चेअरपर्सनान बरे भशेन ताका फोन केलो, चीफ इंजिनियराक फोन केलो तेन्ना हो चीफ इंजिनियर कोण तो म्हाका खबर ना. तो ताका सांगता तूं कोण आपल्याक सांगपाक आपूण हांगा येवचो ना पडा. आतां तो बरोबर उलोवपाक आमी लोकल बॉडीज तूं असो उलयता. ओपन जाला पळय तेन्ना इतली खुशी जाली इतली खुशी जाली. पूण आतां नेक्स्ट डे पळयत जाल्यार एमपीटी लागलो आपल्या कामाक. ते ब्रिजार मरे घालतल्याक मारलेले आहा पळय नॅशनल हायवे गोवा गव्हर्नमेंट PWD. आणि
तीग जाण ते गोवा आनी नॅशनल हायवे गोवा आनी एमपीटी. आता यांच्यानी तिघांनी क्लॅरिफिकेशन दिवचें पडटलें लोकल पब्लिकाक. हो ब्रीज खाली पोलूच व्हरपाक केला काय लोकांक मेळटलो ते मातशें तेंच्यांनी गडकरीन सांगलें लोकांक भरपूर सुविधा जातली म्हणून मरे. गडकरीन सांगलें पूण आयज कित्याक हें बंद करता तर आमकां लोकलाकूच बंद करता न्हू ते आनी कोणाक करता बंद तर. एक गेट कित्याक लागून घालता आनी कितें तेचो यूज आहा ते कळपाक जाय आसलें न्हू आमकां कित्याक लागून घालता ते पब्लिकाक कळपाक जाय आसलें बाबा हांगा फुडें गेट येतली म्हणून जाल्यार कितें इश्यू जावपाचो नासलो न्हू. गेट घातला पळय टोटली रॉंग. हेजी काम आतां 4-5 दीस जाले चालू आसलें कळ्ळें. सो आमी ऑब्जर्व केलें वी वर नॉट नोईंग वॉट इज हॅपनिंग. सो काल फंक्शन जालें एंड देन इवन सर्कल स्पोक ऑन दीस गेट. सो ही इज रिक्वेस्टिंग एमपीडी ऑन दॅट. वी आर नॉट रिक्वेस्ट की जेन्ना आमचे टॅक्स पेचे पयशे लागला हांगा ब्रिजीक आनी हावटेन भायनागराक एक्सेस आहा ओके एक्झीट आहा सॉरी एक्झीट भायनागर स्पेशली. सो तेंच्यांनी ही ओपन दवरपाचें गेट. खंयच्या हायवेचे गेट लागना आनी वॉलूय बांदपाक जाय कळ्ळें. आनी तेंच्यानी वॉल बांदला विदावट टेकिंग परमिशन फ्रॉम म्युनिसिपालिटी PDA एंड नेवी. कोणाचें ताका लागना. वेन आय स्पोक टू द इंजिनियर ही टोल्ड मी आमकां परमिशन गरज ना कळ्ळें. दीस इज आवर प्रॉपर्टी. आमची प्रॉपर्टी आमी हांगा घालतले गेट आनी हांगा कस्टम हें करतले कस्टम हावस करतले. सो कस्टम दीस वील बी द कस्टम गेट. सो कस्टमाक हाडून ते हांगा बसयतले. आय डोंट नो वॉट इज द फ्युचर प्लॅन. हिरू महाले, सुभाषिश गोवेकर and Sanika Nagwekar for Goa 365.